आयचे मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक उबी रावुया आनी पयलें गीत गावुया. सगळीं आमी एकठांय जावुया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो ताका जोया. तारुणांत खडो दोनिया, जिवितांतो जोरो दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावभयणींनो, आयज जुलयाचो 4थो आयतार आनी 4थो आयतार खिरीत भाशेन अंदूच्या वर्साक थावन शामाय शापायक आनी जाणट्यांक भेटोवचो म्हूण पाप साहेबान कळयलें. जानेराच्या 31 तारखेर ह्या वर्साच्या ताणें ही पोरगोटणी केली. खिरीत भाशेन मागूंक शामाय शापाय पासत आनी जाणट्या पासत. तेच बरोबर पाप साहेबान आनिकूय पोरगोट केला. जे कोण जाणटी वो शामाय शापाय आयच्या दिसा मिसांत वांटो घेतात, वो कांय कारणाक लागून अदी करून पॅन्डेमिकाक लागून वांटो घेवंक शकनात, पूण फावो आसलेले माध्यमांतल्यान हातूंत वांटो घेतात तांकां, आनी तेच बरोबर जी कोण असल्याक आदार करतात, एक दयाळी कोरणी करतात, तांकां प्लॅनरी इंडल्जन्स फावो जातले म्हूण. तर खरीत भाशेन आमी बी हुस्को दाखोवया जाणट्या सोबे, शामाय शापाय सोबे. तेच बरोबर जे कोण सोंपून गेल्यात तांकां देवान सुर्गेचें सूख फावो करचें म्हूण तांचे पासत आमी मागुया. आनी आमी सात फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी मोडकून कांय घडी ओगी रावया आनी आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचो आनी एकामेकाचें आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत भागिवून सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरू पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Moima Deva, Unsorgiani Shantitacha Ishtank Sosari, Sorvespora Deva,
स्वर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धन्यवाद तुझ्या तोहर वैभवापासो आम्ही तुका वाकांठा महिमा देवा पूर्ण स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्त बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकलूत हो तू बापाच्या हुजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवा पूर्ण स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा पूर्ण स्वर्गीय आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी प्रार्थूया सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजांच्या देवा बाकी वंचोकेक आनी आनाक मनीस जाल्या तुझ्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तुवें हें केली तांचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पावण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोड म्हूण आमा सोमेस्ताक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप त्या दिसांनी बालशाळेच्या थावन कोण एकलो मनीस प्रथम फळाचे उंडे जवाच्यो 20 भाकऱ्यो आनी गोट्या सयत ओरवे कोणसा घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो एलिजान म्हणले ते लोकांक खावन दी पूण त्याच्या सेवकान प्रतिपाल केलो 100 दादल्यांक हांव हे कशें वांटून दिवं ताणें आनीक एक पावट सांगले तूं ते लोकांक दी कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता ती खातोली आनी अजुनूय उरतले ताणें तांकां वाडले आनी खावन जातोच सर्वेस्परान सांगलोल्या प्रमाणे अजुनूय उरले देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार
तुझो सोदोळ हात उकडून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी कोरताय तुझो सोदोळ हात उकडून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी कोरताय तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिन वासून सर्वेस पोरा तुझे भक्त तुझे वंदन करू तुझे राजवटकेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करू तुझो सोदोळ हात उकडून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी कोरताय सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसण दिता तुजो सोदोळ हात उकडून वांटाय आनी सगळ्या रोचनांक दादोशी कोरताय तुझो सोदोळ हात उकडून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी कोरताय सर्वेस पोराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो आपणांक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक खोऱ्या मोनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पूर सदां लागींच आसा तुझो सोदोळ हात उकडून सर्वेस पोरा तू आमकां दादोशी कोरताय भगवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप भाव भयणांनो हांव सुमयाचो कैदी तुमचे लागीं मागतां तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी सदांच खालतीं जायात दुलोप आनी सोंसणीकायेचीं एकामेकाक मोगान सोंसात आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच बरवंशान तुमकां आपयल्यान तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा एक स्वामी एक भावार्थ एक स्नान एक देव सगळ्यां वयर सगळ्यां भितर आनी सगळ्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. एक
व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरशेक मेळूंक आयलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलियेच्या व तिबेरियसाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपोस ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा तांणी देखलोल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पासकांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत. ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदले एकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासुळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले म्हणटूच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासोळ्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडक्या उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचे खावून जातूच जवांच्या 5 उंड्यांचे उरलोले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणा लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरीत होच तो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कोडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासोळ्यो आसल्यो. आतां प्रश्न असो म्हज्या मनांत येता, एकलोच भुरगो तो जाचे लागीं हें आसलें, हेरां लागीं कांय नासलें काय? हेरां लागीं आसलोलें ताणीं दवरलें, आमी वाटेर खावया, काळोख जायत येयला, वाटेर जायत म्हूण. जाणी आपल्या लागीं आसलोलें तें कोणाक आनीक दिवचें न्हू, आपणाच्याच पोटाची बोर करचे पासत वो आपणाचीच भूक भागोवचे पासत सांबाळून दवरलें. कितेंय जावं तें, पूण ह्या भुरग्याच्या हातांतले हे 5 उंडे आनी 2 मासोळ्यो जेजूच्या हातांत पडल्यो आनीक जेजून मिलाग्र केली. मोगाळ बाबडींदो, सुरवातेच्या उतरांनी हांवें म्हणलोलें, आयचो दीस शामाय शापाय खातीर भेटयलोलो दीस. पाप साहेब ह्या आयच्या दिसा खेरीत संदेश दिता आनी संदेशांत ताणें 3 उतरां वापरल्यांत, ती हांव तुमचे मुखार शेअर करतां. पाप साहेब 3 उतरां जायते आसा तातूंत, पूण तातूंतली 3 उतरां हांवें काडल्यांत. एक म्हणल्यार ड्रिम्स, स्वप्नां. दुसरें म्हणल्यार मेमरी, उगडास. आनी तिसरें म्हणल्यार प्रेयर, मागणें. ह्या 3 वस्तूंचो उल्लेख करता. मोगाळ शापाय शामायानू,
ड्रीम्स उगडास करात. तो घडी एक दीस जायत्या वर्सां आदलो जेन्ना तुमी घडी चिंतलोले, सपनां सपनलोलीं आमची एक फामील आसपाक जाय. म्हजी भुरगीं खुशाल आसल्यार पुरो सपोन हांव म्हज्या भुरग्यांक व्हड मनीस करपाक ट्राय करतलो. ही सपनां तुमची आनी ह्या सपनां खातीर तातूंतल्यान येयलोले सगळे सॅक्रिफीस भुरग्यांक वयर काडचे खातीर न्हिदना सारकी, भुरग्यांक वयर काडचे खातीर बरे भाशेन ताका सांबाळचे खातीर जायते फावटी रातीचे दीस करप. कितले त्याग सॅक्रिफीस केले ते तुमी जाणात. पाप साहेब ह्या सगळ्या तुमच्या सपनांचो आनी ह्या तुमच्या त्यागाचो आयज उगडास करून म्हणटा भियेनाकात, तुमच्या सांगाता देव आसा. आय एम विथ यू. जर आयज ह्या सपनाचो आमी उगडास करतात शामाय शापायांच्या, जाल्यार तोरणे पिळगेचें कितें? तोरणे पिळगा घोडे हांव घोडे हेर सगळीं भुरगीं तरणाटीं मोगाच्या न्हू, तांच्या सपनाक लागून आमी आसात आयज. तांच्या सपनाक लागून आमी ह्या संवसारांतले हे आयज दीस जियेतात. म्हज्या मायन पायन चिंतलोलें वो म्हज्या शापायन शामान चिंतलोलें की आपणाची एक फामील आसची आनी ते फामिलींत मागीर हांव जल्मचो देखून आयज हांव हांगा आसा. त्या म्हज्या शापाय शामायच्या सपनाक लागून तशेंच आमीय बी घोडे म्हज्या आनी तुमच्या शापाय शामाय लागीं तितले घोडे व्हडली तांक नासली मातयेचें भांगार करूंक, पूण जें कितें करूंक जाय आसलें तें केलें. आयज घोडे तोरणी पिळगाक म्हणत कितें करून दवरलां. घोडे जायते जाण म्हणटाले म्हज्या शापाय शामाक लागून म्हज्या माय पायक लागून हांव वयर पावलो. आयचो दीस आनी सदांच आमी ह्या आमच्या पुर्वजांच्या सपनाक नोमान करचो ह्या खातीर खेरीत हो दीस म्हत्वाचो. आनी आमकां एक मनीसपणान जियेतल्यांक दर एका मनशाक ह्यो भावना गरजेच्यो. आमी म्हणोंक जायना कितें केलां कितें दिलां. आयज घोडे आमच्या फामिलीन नदर मारीत जाल्यार जायते भाशेचे आमी वस्तू पळयतले. घोडे शामाय शापाय त्या आपणाच्या सपनाचो उगडास करून कोडे थोडी शीण कोत्तली. वय मरी ती सपनां आयज कितें घोडे पिळगा म्हणटली हेरांच्या शामाय शापायांचेर वा हेरांच्या फामिलीचेर नदर मारून तांकां पळय. वो घोडे एक वेगळे तरेन राग भायर काडटली. म्हज्या पुर्वजांनी म्हज्या जाणट्यांनी एकल्याकूच बरें केलें, म्हाका बरें करूंक ना, ताका हें दिलें ताका तें दिलें. मोगाळ भावा भयणीतो, आमची शापाय शामाय जेजूचे स्वातेर जेजून जें कितें केलें तें करतल्यो असली न्हय. जेजूच्या हातांत ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो पावल्यो आनी ताणें 5,000 लोकांक जेवण वाटलें. आमचे शामाय शापाय त्या कॉन्टेक्स्टांत त्या वेळार आदी ज्या वेळार आमचे इतल्यो सवलती नासल्यो त्या वेळार जियेलीं हें आमी मनान दवरुया. आनी ह्या खातीर आयज हो पयलो मुद्दो जो पाप साहेब म्हणटा ड्रिम्स तांच्या सपनाचो आमी आयज ताका नोमान करुया. हांव म्हणटा वय नोमान करुया कित्याक दे डिजर्व इट. दुसरी गजाल मेमरी उगडास. मोगाळ शापाय शामायान घोडे तुमकां घोडे उगडास आसतलो, जाणट्यानो तुमकां उगडास आसतलो. आदी घोडे चलोन भोंवप, थोड्यांनी घोडे पुर्तुगेज आनी इंडियन वॉर पासून पयलां. थोडी घोडे पूल नासलो पणजेचो फेरीबोटीन वयतालीं. थोडी घोडे चलोन गांवाचे गांव माडयतालीं. थोड्याचे घोडे मातयेची घरां आसलीं, थोड्याच्या घोडे वयर घरांचेर चुट्टां आसलीं. आयज घोडे जायतीं आसा. उगडास बऱ्याचो आनी तेच बरोबर वायटाचो उगडास करचो आनी सांगचें आतांचे पिळगेक असले दीस आसले. हें कित्याक लागून सांगचें? कित्याक आयचे पिळगेक कळूंक जाय, आयचे पिळगेक कळूंक जाय की आमकां आमच्या पुर्वजांचो एक इतिहास आसा, आमच्या पुर्वजांनी केल्लें एक दायज आसा.
तांणी जियेलोले दीस, तांची संस्कृती, तांणी जें कितें घडोवन दवरलें ह्या सोयमांत, जें कितें आमच्या गांवांनी आमकां दिश्टी पडटा तें तांणी काडलोले त्याग कोश्ट. कित्याक आदले मनीस घोट आसलोले अशें आमी म्हणटात. आदले मनीस गोडे तांचे लागीं दुडून आसले जायत गोडे, पूण तांचे सगळे आसलोले नीत. ह्या नितीचो उगडास करून आयची पिळगेक शिकोवंक जाय. आनी पाप साहेब हेंच म्हणटा, सांगात जाणट्यांनो, शामा शापायांनो, भुरग्यांक, तुमच्या नातरांक पुंटरांक सांगात, नितीचे दीस, त्यो यादी, स्वताच्यो यादी, तुमी काडलेल्या सॅक्रिफिसांच्यो यादी, बऱ्या तशा वायटाक फुडो करपाचे तुमचे मदें आसलेली ती कापोसतात, सांगात. तुमी जें कितें घडोवन दवरलां ह्या निसर्गांत तें सांगात. हे पुर्वजांचें म्हूण, हे दोंगर माती सगळें आसा तें पुर्वजांचें, तें फुडले पिळगेक जशें तुमी सांबाळलें तें आमी सांबाळूंक जाय, हे पिळगेक सांगूंक जाय. हें पाप साहेब उलोवप करता. आनी तिसरें, मागणें. पाप साहेब बेनेडिक्ट 16वो हाच्या उतरांचो उगडास करता. बेनेडिक्ट 16वो पाप साहेब 2012 वर्सा जेन्ना ताचे निमाणे दीस आसलोले, पाप साहेब कसो जेन्ना तो आसलोलो तेन्ना ताणें जाणट्यांक अशें म्हणलोलें, जाणट्यांनो, तुमच्या मागण्याची गरज आसा. तुमचें मागणें जावन आसा एक स्वास, डीप ब्रेथ, जो आमकां आनी आख्या संवसाराक जाय. तुमचें मागणें, तो ब्रेथ जाय, तो स्वास जाय. आनी ह्या खातीर तो म्हणटा, मागणें करात. तुमच्या मागण्यांक ह्या संवसाराक गरज आसा, मागण्याची. मोगाळ शापाय शामायानो, मागणें खरेंच आमी पळयल्यात जाणट्यांक जी मागणी केली, जाणी मागणी केल्यात आनी मागणें करूंक शिकयल्यात. ल्हान भुरगीं खेळ्ळ्यांत शामाय शापायच्या हांक्यांत, तांच्या हांक्यान बसोन मागणें करूंक शिकल्यात. हें चालू दवरचें. तुमच्या पुतांक, तुमच्या सुनांक सांगचें, जे भाशेन आदी हें जाल्लें ते भाशेन तुमी करूंक जाय म्हूण. आनी कितें म्हत्वाचें म्हळ्यार मागणें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा, जेजून मागणें केलें आनी उपरांत उणें वांटलें. देवाचो पूत तो, पूण बापा सगळें मागणें करता आनी मिलाग्र करता. आयज संवसारांत मिलाग्र जावंक जाय, आयज संवसार बरो जावंक जाय जाल्यार तुमच्या मागण्याची गरज आसा. आनी तुमच्या मागण्या उद्देशी आमी शिकून मागण्यांत वाडून आमी बी आमच्या जिविताक बरो रोंग हाडपाची गरज आसा. आनी ह्याच खातीर हो दीस म्हत्वाचो. मोगाळ तरणाट्यांनो आनी शापाय शामायच्या भुरग्यांनो, आमी सपनाचो उगडास केला, आमी तांच्या यादींचो उगडास केला, तांच्या मागण्याचो उगडास केला. जर तांणी सपनां सोपनिली ती जर आमी साकार करिनात आनी कोण करतलो? तांच्यो यादी जर आमी जियेना जाल्यार आनी कोण जियेतलो? फातर आयज झाडां पासून मनशाच्यो यादी जियेतात म्हणटात. आयज जाय त्यो बिल्डिंग्स आसात, ज्यो आमची घरां आसात आदल्यांची, ती पासून यादी जियेतात म्हणटात. आमी जियेना जाल्यार कोण जियेतलो? आनी आमी जर यादी जियेना जाल्यार आनी आमी जर तांणी स्वप्नेलोलीं सपनां आमची करिना जाल्यार आमकां आमचो फुडार कसो तांच्या पावलांनी चल्लोलो मेळटलो. आयज किरित्या भागी दिसा जेन्ना पाप साहेब जाणट्या खातीर, शामा शापाया खातीर मागूंक लायता, आमचे खातीर मागुया. सुरवातेक हांवें म्हणलां, आयच्या दिसा दयाळी करून ही आमच्या जाणट्या सगळें करी जाल्यार प्लॅनरी इंडल्जन्स फावो जाता. एकूच दीस न्हू, स्वताच. कित्याक आमची जाणटी आशेतात, आमची म्हातारी आशेतात, घरचीं आशेतात, तांकां जाय. कित्याक एक वेळ तो शीण करपाचो. आयज तांच्या सगळें कांयच ना, जायते फावटी वेळ आसा जाय तो, पूण करपाक तांक ना. फकत एक जाता तें चिंतूंक, आनी चिंततात तेन्ना जायते फावटी आदले उगडास येतात, मिणमिणे येतात, शीण उगडास येता. आनी ह्या तांच्या असल्या वेळार जाय तें फकत इल्लोसो वेळ. जशें जेजूच्या हातांत 5 उड्यान 2 मासळ्यो पावल्यो, ते भाशेन इल्लोसो वेळ, थोड्या वेळांतलो इल्लोसो आमचो सांगात दिवपाचो प्रयत्न करुया. आनी अशें करून तांचेर आनी आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. अशें जावं. आमेन. उबी रावया. सगळीं सांगाती आमी आमचो बाबार उचारुया. सोत मानता देवाक, सुरपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक,
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, अंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जळलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी देवा मुखार दवरून आमचेर आनी समेस्तांचेर आशिर्वाद आमी मागुया. आमचो जबाब जातलो, आमची मागणी आयकून घे बापा. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवा उतराचे आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं भावार्थ्यांक भोव करून जाणट्यांक तांच्या अस्कोतायेच्या वेळार कुडी आत्म्यांचो चोरो तांकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, आमची मागणी आयकून घे बापा. देशांच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलयतल्यांनी बारीकसाणेन पोरजेच्यो मुलाव्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें त्यो वळखूंक आनी खेरीत भाशेन जाणट्यांच्यो आनी अशोक जाल्ल्यांच्यो गरजो वळखून सगल्यांक गरज तो आदार पावतो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबान मागण्यांचे कृपेन आनी गोठायेन समाजाच्या बरेपणा पासत वावरून आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शापाय शामायक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज समोरंबून तांच्या जिवितान नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. जबाब, आमची मागणी आयकून घे बापा. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतो लोक संकश्टाक सांपडला. ही पिडा बेगीनच नोपयत जावंक, पिडेवंतांक भलायकी मेलूंक, तांचो सांबाळ कोत्तोल्यांक बोल मेलूंक आनी मेलोल्यांक सासणाची संस्काय दिवंक देवा लागीं मागुया. जबाब, आमची मागणी आयकून घे बापा. ओगेपणान आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार घालुया. आमचो जबाब, आमची मागणी आयकून घे बापा. सुरगीच्या बापा, तूं बरो. असलेंच बरेपण जाणट्यांनी भुरग्यां सवें करूंक आनी भुरग्यांनी जाणट्या सवें करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्याच पुताचे नांवी. आमेन. Rupe mangar mahaginay, ako so sartu so saiba, amchi kalsa tu kasay, kushen vopun ditaw tuka. Amchi kalsa ubarta, tuja mogak auneta. Amchi kalsa ubarta, tuja mogak auneta. म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरू पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं.
देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजान बोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दोयेन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे सोस्तीक बासायलोल्या तुज्या सुर्गीच्या दायजांत आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वोय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणें केले पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडून हो वर्तमान आमकां जोडून दिलो वेचून काडलोलें कूळ यादनिकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा पोरजा आमी जावूंक पावल्या सोरवाताय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां पोरगोट करता कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयल्यान देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सुरू दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povi, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani samsar, bolia tuja vojvovan, usorgi ducha soj soj, Zoj, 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 sorves poračenavi, jeta tako zoj, zoj, usorgi ducha zoj, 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 zoj. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पयलीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर रोमता
तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तुझ्या येण्याक आमी रेखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची एकाकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरू पोदवेदार बापा, सोरू वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरोंडाराची आज्ञा मना धरून ताणें शिकवलेले मागणे बराबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवो, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जाता मनशाचे लिपलोलो हुड्या रूपा आणे वाडले मुखेल्या पियोंक दिले तालेल्या परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोगशीम नासलोलो आमचो जेजू खरेंच बरो खरेंच उदार सगळ्यांचेर आमचेर तो आशिर्वाद घालता सगळ्यांक तो आमकां दादोस करता जरी आमकां आजून थोड्यांक मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक मेळ्ळो ना इगोर्जेंत वचून आमी जी ह्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान मिसांत वांटो घेता तांकांय जेजू मेळूंक येता तांकांय जेजू आपली कृपा दिता बरें मागणी करुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या देवा पवित्र स्थानांत नवो जल्म घेवन आनी मनशान तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली ह्या जेवणा वरवीं आनी बागवून जोखीचे आनी आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस उदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन एक कळवणी आसा आमी जाणाव की थोडे दीस फाटीं फादर स्टॅन स्वामी हो जेजुईत पाद्री जो उत्तर इंडियेंत गरीब आदिवासी लोकां खातीर वावुरतालो ताचेर आरोप घालून ताका बोणगोणीत उडयलो आनी मागीर तो बाबडो संवसाराक अंतरलो ह्या मान मनशाक सलाम करूंक आनी श्रद्धांजली ओपूंक तशेंच निती स्वता आड जें कितें घडटा ताचेर निशेध मारूंक इंडियेचे पवित्र सभेंत एक दीस थारायला तो म्हणल्यार बुधवार जुलयाची 28 ह्या दिसा फादर स्टॅन स्वामी आनी स्वता नितीच्या झुजांत आमी जाता ते भाशेन वांटो घेवया तुमचे फिरगोजेंत कसलोय मागण्याचो व निशेध मारपाचो कार्यक्रम आसो जाल्यार तुमी तातूंत वांटो घेवचो बी सेफ
and let us pray and work for justice. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांतान तुझे सुफळ जिणे देव साला नातू तुझो सोमी मोसो रासा मोसो धान धर्म माये 토루 투소 소미모소 라사모소 다나 ধর্মমায়ে 토리 투소 투생게나 Novla pori anamurge kurpatori kurpe sasta torizali devara Hachikeli Kurpesasta Torizali Devanapli